म्हापसा शिमेर भर रस्त्यार बुडबुडे पळोवपाक मेळटात। एक दोन दिसांचे हे बुडबुडे न्हू, कितलेशेच म्हयने सावन ते येतात। शिमेवयल्यान वचपी दरेकलो पळयता आनी फुडें वयता। बुडबुडे नेमके कसले, नितळ उदकाचे, सिवरेजीचे काय आनी कसले कोणेच तपासूंक ना। हो सैमीक चमत्कार नक्कीच न्हू, चमत्कारच म्हणपाचो जालो जाल्यार PWDचे सिस्टमीचो चमत्कार म्हणूं येता। पळयात नितीक्षा गांवकराचो रिपोर्ट। नेत्रावळी फामाद बुडबुड्यांची तळी आसा आनी हें सगळ्या गोंयभर खबर आसा। थंय ताळी मारली का तळयेंतल्यान बुडबुडे येवपाक स्टार्ट जाता। पूण सद्या आमी आसा खोर्ले शिमेर। तुमी हांगा पळोवपाक शकता, हांगा एक उदक व्हांवता आनी हांगा ताळी मारपाची गरज ना। अशेंच ह्या तळयेंतल्यान हांगा बुडबुडे येवपाक स्टार्ट जाल्ले आसा। कितलेशेच म्हयने जाले ही परिस्थिती हांगा अशीच आसा, कोणीच हेजेर लक्ष दिल्लें ना। उदीक सगळें वयर येता, हे उदीक सिवरेजीचे हे उदीक। आनी कितके फावटी तरी व्हिडिओ केलो की उदीक सिवरेजीचे येता, भुरगीं इस्कोलाचे हांगाच्यान वयता, हांगा कॉलेजी आसा, जाणटी वयतात आनी ह्या घाणीच्या उदकांतून जाणटी भुरगीं वयतात। लोकांक पळयात कशे त्रास जाल्लेले आसा, इतके त्रास जाल्लेले आसा की उदकाचो वास मारता आनी हितून लोक पडोवन लोकांची भेणां मोडलेली आसा। हे आतां न्हू, हे एवरी टायम अशेंच चल्लेले आसा कितकी तरी वर्सां। हितून जे पांचूय नगरसेवक आहा तेंच्यांनी हितून अशें लक्ष घालूंक जाय आसलेलें, ते कोणूच लक्ष घालनात। दुसरें म्हटल्यार आमदार आनी मेन म्हटल्यार जे PWD आहा पळय तेंच्यांनी हे बेगींतल्या बेगीन करून घेवंक जाय आसलेलें। अजून म्हटल्यार म्हापशेचे रस्ते सगळे पाड पडलेले आसा, थंय रस्तो तो अजून मेरेन करूंक पळयना। हेज्या पयलीं जेन्ना आमचे आसगांव जेन्ना बसकार जेन्ना बदले पळय उदकान, तेन्ना शिवोलीच्या आमदारान रस्तो केलो, इतको म्हटल्यार माती हे घालून लबरां घालून केलो। आनी कोण उसगांवकर कितें कोण तरी एक बायल आसलेली, तिणीन पासून एक व्हिडिओ केलो, तेंच्यांनी रस्तो बेगीनला बेगीन करून दिलो तेज्या आमदाराक। आमच्या आमदाराक लज ना, कित्याक लागून तो लास्ट टायमाचेर येता इलेक्शनाच्या टायमार आनी मतां मागता। ताका लोक पडोवन हांगा मेले म्हणून फरक पडना। लोकांचें डेवलपमेंट, म्हापशेकारांचें डेवलपमेंट हो करना तो। लोकांक कितकेय त्रास जावं, लास्ट टायमार वयता म्हाका वोट घाला म्हणून वोट मार म्हणून सांगता तो। हे आमचे टॅक्स पेयर, जे गरिबांचो गरीब गोंयकार ज्याचे पयशे जो उदका खातीर, शाळेची फी, इलेक्ट्रिसिटीचे भरता पयशे, तातूंतल्यान जे सेस येता तोय टॅक्स भरता हे जावपाक। अरे म्हाका सांगात, हांगा बाबडी कंप्लीट 4 शाळा आसा, 5 कॉलेजी आसा। ह्या कॉलेजांचे भुरगे जेन्ना घेवन वताना जर तेजो बापूय किंवा तेजी आवय किंवा ल्हान भुरगे पडले, अरे ताका जबाबदार कोण? हांव जर हे जायना एका म्हयन्याच्या भितर हांव हायकोर्टान वतलो आनी हायकोर्टान ह्या सगळ्यांचेर आमी घालतले की हांगा जर कोण पडलो ताका जिम्मेदार तूं आसतलो। अरे लज धरात मरे, गोंयकार मरे तुमी। चवथी कडेन आपयतले मरे लोकांक, कितें फक्त साखर 1 किलो वाडटा बिडटा तेजेरूच लोकांक थारयता। खड्डेमुक्त रस्ते ही घोशणा गोंयकारांनी आयकली आसतलीच। होय खड्डोच, पूण चमत्कारी खड्डो। कोण तो पुरोवपाक वचना, कित्याक तर तातूंतल्यान बुडबुडे येतच आसतात। आतां म्हापशेचो बळबळपी हो खड्डो केन्ना मुक्त जाता तोच पळोवपाचो। गेल्या फावटी आमी हांगा असोच व्हिडिओ केल्लो की हांगासरल्यान उदक व्हांवता, लोकांक हांगासरल्यान येरादारी करपाक प्रॉब्लेम जाता, पूण आजून मेरेन हांगा कोणीच लक्ष दिवंक ना। अशें जे उदक जाले 6 म्हयने जाले व्हांवत आसा। हांगा आमी पळोवपाक शकता इतली निसराट जाल्ली आसा, शेळो येयल्लो आसा आनी हांगासरल्यान खुबशे लोक येरादारी करता। इतले खड्डे हांगा पडलेले आसा। ऑथॉरिटी कडेन इतलीच मागणी आसा, कोण हांगा पडच्या पयलीं हे बेगीनच्या बेगीन हांगा उदक हे कित्याक व्हांवता हेजो तोडगो हांगा काडपाची गरज आसा। बिकॉज आमी पळयता म्हापसा इज अ हार्ट ऑफ सिटी आनी खुबशे लोक हांगासरल्यान पासार जाता। हांगासरल्यान खोर्ले वचपाक रोड आसा, तसोच हांगासरल्यान आसगांव वचपाक रोड आसा, पूण कोणीच आजून हेचेर कारवाय केल्लेली आमकां पळोवपाक मेळोंक ना। बेगीनच्या बेगीन ऑथॉरिटी जो आसा तेंच्यांनी कारवाय करून हे जे उदक हांगा व्हांवता ते बेगीनच्या बेगीन हांगासरल्यान हो प्रॉब्लेम सॉल्व करपाची गरज आसा। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, डायलन रॉड्रिक्स आनी ओमकार देशप्रभू।